आपा तुमका या पे तुमचे आता या हंगर स्ट्राईक चालू झालेले हा त्याच्या बाबतीत तुमचे मत किती हा? पळय पयलीं सदां एक आनंदाची गोश्ट सांगता हांव. काल आमचो शिवरात्री जाल्ले कडेन आसा. काल मोजकेच लोक आमी गेले आनी गडबडीत कितें तरी आपले करून येयले आनी बाकीचे लोक आमगे हांगा बसलेले तेणी कांयच करूं ना. पूण तांकां एक गोश्ट सांगूंक सोदता. आमी काल सगळ्यांच्या ह्या गांवच्या वतीन सगळे जे लोक तीन वाठाराचे सगळे वाठाराचे लोक त्यांचे वतीन आमी काल सांग्यार संगमपूर हांगा वचोन येयले आनी थंय आमी घराणे घातले. हे बंधाऱ्याक लागून घराणे घातले आनी ह्या लोकांक लागून म्हणजे हेजोर जालो आमगेलो अभिशेक थंय पावलो पावलो तांकां. आतां दुसरी गोश्ट आमी पयलींनूच सांगलेलें जो पर्यंत आमी एक धरणे आंदोलन धरतले. जर सरकार भावगना जाय जाल्यार आमी फुडली स्टेप घेतले थंय आनी जी कितें परिस्थिती निर्माण करपाक जाय सरकाराक भावगोवपाक ती तयारी आमची आसतली आनी आमी करतले. जर तेंची इच्छा ना जाल्यार आज आमी जे आतां एक दिसाचें उपोशण धरलें आमी आतां स्टेप बाय स्टेप फुडें आमी करीत वतले. तर तुम्ही म्हणटा कितें ह्या फुडें हें आनीक तीव्र जावपाचें हा समज तर हो सरकार तुमकां आयकना जाल्यार? ऑफकोर्स तीव्र जातलेंच. भावगना न्ही कितें आसा पळय आमी जेन्ना लोकोण तापयतात पळय कोयतो करपाक मातशें तांबडी जायसर रावतात मागीर शेप येयना ताका मागीर आनी मातशी तांबडी करता तर पूण येना मागीर सामकें फूल तांबडी करतात मागीर ताका धार येता. म्हाका दिसता तें सरकार रावला आमची धार येयसर तें रावला. तेंची जर इच्छा आसा आमकां धार करून तांकां जर बळी घेवपाचो तर तेंची इच्छा आसा जाल्यार आमी कांय करूं शकना. वचोन बळी वयता जाल्यार वचोन तांचो. म्हणजे इतल्या पासून रावप सरकार म्हणजे तुम्ही हें तें तीव्र जायसर कितल्या पासून सारकें दिसता तुमकां? आतां संकेत बाबान सांगलां कोळश्याचें म्हणून इंजीन. म्हाका दिसता कोळसो पसून खंयचें इंजीन आनी कितें म्हणून म्हाका दिसता तें मनीसच डुप्लिकेट जाला आनी म्हाका दिसता खंयचे तरी डुप्लिकेट तें पेट्रोल काय कितें तरी वापरता तें म्हाका जाल्यार ते विचारान ते टोटल निर्जीव जाल्यात. तांकां कांयच ना तांकां सेन्स म्हणून तें उरलें ना. फक्त ते बसपाचें थंयसर खुर्चेर बसपाचें आनी ज्यो ह्यो तेंच्या WRD पंचायत ह्यो कितें कितें तेंच्या हाती खाली त्यो संस्था चलता पुलीस डिपार्टमेंट सगळें तें स्लो मोशनाचें चलपाचें. तेवटेच्यान लूटमार चालू आसा सगळ्या गोंयभर धरणे आंदोलन चालू आसा. ते कितें कितें प्रोजेक्ट खंयच्यान तरी काडटा तेचेर अभ्यास ना कांय ना. फक्त AC रुमां कॅबिना आपल्या बसतात थंय फोन करून ऑर्डर सोडटात बाबा तेचो लोकांचेर कसो परिणाम जातलो कितें जातलें तेचो अभ्यास ना कांय ना. हें सगळें बोंडेराचें सरकार हें आज आमच्या नशिबाचेर आमच्या नशिबां पडलें हें आतां आमच्या. तर आमी पळयता गोंयान जेन्ना अशें हें जाता एजिटेशनां जाता समज तर स्थानीक आमदार तेंच्या फाटल्यान आसत जाल्यार सरकार रोखडेंच रद्द करून वयता. जशें आमी हरमळ्या पळयलें. हरमळ्या तेणी उठले ते 39A अगेन्स्ट आनी मागीर थंयसर तेणी तेंचो आमदारान तांकां साथ दिलो आनी तेंचें रद्द केलें. म्हणजे जे आमदार आहा ते फाटल्यान आसत जाल्यारूच ते सरकार बेगीन स्टेप घेतलो आनी अशें आम जनता समज तर ही हें एजिटेशनां करता जाल्यार तेन्ना ते आयकोचें ना अशें दिसता तुमकां? पळय चिमलाचो जंय धरणे आंदोलन जालें ते पंचायत पयलीं धरली तेणी ZP धरली तेणी आमदारां धरली तेणी तिगांनी जेन्ना तांकां बरें रिस्पॉन्स दिवना म्हळ्यार रिस्पॉन्स दिवंकूच ना कांयच ना तांकां झिरो केलें तेन्ना तेंगेलें आंदोलन उग्र जालें आनी तीव्र जालें आनी तें तेंगेलें ताकद आनी फोर्स जाली. आज तीच परिस्थिती मिराबागा आसा. तशें पळोवपाक गेल्यार आज ZP धरून पंच धरून आमदार धरून खंय तरी सामके AC रुमां गादी घालून न्हिदले अशें दिसता. कांयच ना आसा सायलंट आसा म्हळ्यार ते आज हांगा आसा काय नासा तें तांकांच खबर ना इतले ते निर्जीव जाल्ले कडेन आसा. म्हळ्यार हेजें ते आमकां प्रोत्साहीत करतात तुमी आनी तीव्र करात आनी येळ पडल्यार आमची घरदार आमचे सकट आमचे घरदार वचून आसा पूण ती तीव्र जाय ही तशें पळोवपाक आमकां पॉझिटीव हीच म्हणपाची पडली.